आमचे मुखार ब्रेटनिका मास्कारेन्हास आसा आनी तें राया पंचायतीक इलेक्शनाक बसलां आनी ताका तें आतां आमच्या आपले व्यूज आनी विजन्स कितें तें सांगून दितलें. सो ब्रेटनिका, तुजे व्यूज, तूं तुज्या गांवांत कितें तरी करूंक सोदता तें आमकां सांगशी? आमच्या गांवांत एक्चुली इतलीं वर्सां आसाय म्हणल्यार आमी आमकां कोणें स्किम्स सांगलो न्हय आमगेले. स्किम्स म्हळ्यार आसाय म्हूण देखून खबर न्हय स्किम्स. So the first thing that I would like to do is to amge schemes je hai te loka pavpa ani Bretnica atmak sang tumge gaavat kiten kiten issues jo lok face kota anta tum khabar ha an tum to improve korpa jao kite astu kotole amge main issue mala garbage problem garbage sagla withing garbage asta ani आमगे सायडीन सोंसड्या सायडीन ते सायडीन गार्बेज आनी गार्बेजा वास आसता आनी तो कंटिन्युअस इशू कितलो ट्राय देखून केलो जाल्यार तो सॉल्वू जायना हिसो. सो आय वूड लायक टू डू समथींग फॉर दॅट. एन्ड द सेकेंड इशू इज पावर शटडावन पोतपोतून जायत आसता. सो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कॉलॅबोरेट करून समथींग वी हॅव टू वर्क इट आवट. ओके, दॅट्स ग्रेट. आनी फायनली आतां म्हाका सांग, तूं तुगे वोटर्स तांकां मॅसेज कितें दितलें? वोटर्सां लागून इतली मॅसेज की चिंतून वोट दियाय, वोट वायजली आनी सगळीं बरीं दिसताय पयलीं चोवपा, बट चिंतूं जाय सारकें तीं तेंगे मातशें बॅकग्रावंड मातसो काडपा जायो चोवपा जाय आनी चिंतून सारकें लोक सांगताय म्हूण वोट दिवं शिरपणा सारकें चिंतून आपणागे मना आहा तें करून वोट दिवपा जाय. थँक्यू ब्रेटनिका, तुवें तुका सांगिल्लें तें होपफुली तुका कोता म्हूण आनी बेस्ट ऑफ लक फॉर युअर फ्युचर. थँक्यू.